आमच्या गोंय राज्यान परत एक नवी केस ऑर्गन डोनेशनची आयिल्ली आसा। 2025 आमी वेट लिस्टेड ऑर्गन रिसिपियंट्स गोवा नवी जिवीत डिसीज डोनर ट्रान्सप्लांट प्रोग्राम आमी चालू केल्ले। देशाचे प्रधानमंत्री यांची विचारधारा आनी लोकांचे जीवन आमी कशें वाचूंक शकता आनी लोकांक कशें फुडें हाडपाक जाय, अवेरनेस वेगळे तरेन कशें करपाक जाय म्हणून आयज आनी एकदां हांव मुद्दम तुमचे फुडें आयिल्ले आसा। कारण साहिल एकटो केरळाचो भुरगो 22 वर्साचो भुरगो तो आयज तेजे फॅमिलीन आयज तेजे ऑर्गन डोनेट करपाचे विचार घेवन फुडें आयल्या आनी गोवा मेडिकल कॉलेजान त्यांनी विनंती केली की आमचो चलो जो 22 वर्साचो आहा केरळाच्यान त्यांचो परिवार आनी साहिल हो मोपा एअरपोर्टार काम करतालो, तो फुडें येवन तेंचे परिवारान तेजे ऑर्गन डोनेट करपाचे एकदम एक ह्या तरेची गोष्ट फुडें व्हेल्या म्हणजे आनी कितलेय लोकांचे जीवन ते वाचूं शकतले। आनी खरेंच आयज गोंयची जनतेचे वतीन हांव साहिल जे आमचे मदीं ना आयज पूण तेजे ऑर्गन ट्रान्सप्लांटाचे प्रोसिजर गोवा मेडिकल कॉलेजान आयज हांव जसो लायव्ह तुमचे कडेन उलयता हांव गोंयची जनतेक सांगूंक सोदता की ह्या तरेन लोक फुडें येवंक लागल्या आनी लोकांचे जीवन वाचोवपाचो एक वेगळे तरेची मोहीम चल्ला आनी हे ऑर्गन ट्रान्सप्लांट हे अवेरनेस करपाक आयज आमचो सरकार आनी आमचे गोवा मेडिकल कॉलेज ह्या सोटोचो प्रोग्राम आनी स्ट्रेंथन करपाचो प्रयत्न आमचो चालू आहा। हांव खरेंच गोंयची जनतेक सांगूंक सोदता की ह्या तरेचे परिवार जेन्ना फुडें येता आनी तेंचे आयज तेंचो चलो तेंचे मदीं ना, 22 वर्साचो चलो तेंचे मदीं तरी बी ते एक वेगळे तरेचो धीर घेवन ते फुडें सरले आनी तेंचे चलेचो ऑर्गन्स आयज डोनेट करपाचे तेंचे विचार एकदम अशे बरे विचार तेंचे मनान आयले आनी कितलेय लोकांचे जीवन वाचोवपाचे आयज प्रोसेस गोवा मेडिकल कॉलेजान चल्ला। वेगवेगळे कडेन ते ऑर्गन्स वयतले, वेगवेगळे कडेन जेंकां गरज आहा तांकां एक वेगळे तरेन जीवनदान गावतलें। हांव खरेंच तेंचे आभार व्यक्त करता आनी हांव विनंती करता गोंयचे जनतेक की ह्या तरेचे परिवाराक तेंचो आमचो सगळ्यांचो तेंचेर आशिर्वाद आसचो, देवांची तेंचेर कृपा दिश्टी आसची आनी ह्या तरेचे अवेरनेस ऑर्गन ट्रान्सप्लांटाचो प्रोग्रामाचो जे आमी गोवा जिवीत म्हणून आमी तें नांव दिल्लें आसा हे प्रोग्राम आनी स्ट्रेंथन करपाक गोवा सरकार योग्य तरेन काम करतलें। आयज हांव जेन्ना हे प्रोग्राम चलता ह्या तरेचे परिवार फुडें येता तेंचे परिवाराचे मेंबर तेंचे मदीं ना पूण तांकां वेगळे तरेचे धीर घेवन ते आमचे कितलेय लोकांचे जीवन वाचोवपाचो प्रयत्न करता। खरेंच तांकां आमचो सगळ्यांचो देवाचे मागणी आसपाक जाय की देवाचो आशिर्वाद तेंचे परिवाराचेर आसचे आनी ह्या तरेचे गोश्टी जेन्ना फुडें येता मुद्दम हांवें ठरयलें की गोंयचे जनतेचे फुडें येवन सांगपाचें की ह्या तरेचे प्रोग्राम आयज गोवा मेडिकल कॉलेजान चालू आहा आनी साहिलाचे परिवाराक आमी सगळ्यांनी बरें देवा कडेन तेंची कृपा दिश्टी आसची म्हणून आमी हो प्रार्थना हे करपाची गरज आहा। ह्या तरेचे प्रोग्राम आमी जे स्ट्रेंथन करपाचो प्रतिक्रिया आमी चालू केल्लो आसा गोवा मेडिकल कॉलेजान एक वेगळे तरेची मोहीम चालू करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। वेगळे तरेचे कॅम्पेन अवेरनेस आनी वेगळे तरेचे कावन्सिलींग म्हणजे आमी कितलेय लोकांचे जीवन हे सोटोच्या माध्यमांतल्यान आमी वाचूं शकतले। परत एकदां हांव साहिल आनी तेंचे साहिलाचे आई वडील तेंचे पूर्ण परिवार यांचे हांव खरेंच आभार व्यक्त करता, गोंयचे जनतेचे वतीन तेंचे आभार व्यक्त करता। इतलेंच सांगपाक तुमच्या फुड्यान आयिल्लो आसा आनी हांव परत एकदां गोंयचे जनतेक एक विश्वास दिवंक सोदता की आमचे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आयज तेंचे एक विश्वगुरू म्हणून आमी तांकां मानता। प्रजेचे दारार आरोग्य सेवा व्हरपाची मोहीम तेणी चलयल्ली आसा। देवाचो तेंचेर बी आशिर्वाद आसचो आनी साहिलाचे परिवाराचेर आशिर्वाद आसचो कारण तेंच्या चल्याच्या माध्यमांतल्यान कितलेंय जीवन आमी वाचूं शकतले। इतलेंच सांगपाक तुजे फुडें आयिल्लें आसा। देव बरें।